4 दीस पयलीं जो विजय मरीना हे जे बोटी सारक करपाचे वर्कशॉप जे लोटले आसा हातूंत ब्लास्ट जाल्लो आनी ह्या ब्लास्ट जाल्ले तेतून सद्याक 3 जाणांची डेथ जाले कडेन आसा आनी 3 जाण जे आसा अजुनूय बांबोळी हॉस्पिटल जे आसा हितूंक सद्याक गॅसाचेर आसात. जे फॅक्टरी एंड बॉयलर्स डिपार्टमेंट जे आसा हे इन्स्पेक्टर जो आसा तेंचो तो थंय वचून तेणी आज पळयले कडेन आसा, सगळे व्हेरीफाय केले कडेन आसा आनी तेणी म्हणलां की हितूंक ब्लास्ट जालना, फ्लॅश फायर जाले कडेन आसा अशें म्हूण तेणी आज रिपोर्ट दिले कडेन आसा. हेचे खातीर जेन्ना आमी स्थानीक खूब जाणां कडेन विचारले तर कोणूच हेचेर उलोवपाक तयार ना. ब्लास्ट जाला काय हें फ्लॅश फायर हें कितें तेच जाणां म्हणपाक लागले. हेचेर भासाभास करपाक कोणूच रेडी ना. वेळेचे MLA क्रूज सिल्वा जेन्ना विचारले, क्रूज सिल्वा म्हणूंक लागलो की हांगा अशेंच जाता, ही जी डिपार्टमेंट आसा हेणी एवरी म्हयन्या या 2 म्हयन्यांनी प्रत्येक फॅक्टरी वचून चॅक करपाक जाय की तेंची सेफ्टी कितें आसा म्हूण ती.